आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वोकल फॉर लोकल हाचेर भर दीत लोकांक भारतांत तयार केल्लीं उत्पादनां विश्वास दवरून विकती घेवपाचें आवाहन केलें। प्रधानमंत्र्यांनी आज नवी दिल्लींत सुमार 11,000 कोटी रुपयांच्या 2 मुखेल राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण केलें, त्या वेळार ते उलयताले। फुडल्या पिळगेच्या जीएसटी सुदारणाक लागून देशांतल्या लोकांक दोट्टी फायदे जातले अशें तांणी सांगलें। द्वारका एक्सप्रेस वे आनी UER-2 च्या दिल्ली विभागाचें उक्तावण जाल्ल्यान NCRन कनेक्टिव्हिटीन एक नवो टप्पो गाठतलो अशें मोदी हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें। दिल्ली NCRंतल्या लोकांक हाचो खूब फायदो जातलो आनी प्रवासाचो वेळ वाचतलो अशें तांणी मुखार म्हळें। आपल्या सरकारा खातीर सुदारणा म्हळ्यार सुशासनाचो विस्तार अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें। दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी सगळ्या दिल्लीच्या लोकां वतीन प्रधानमंत्री मोदी हांचे उपकार मानले। दिल्लीन ताचे भोंवतणच्या वाठारांनी कनेक्टिव्हिटीन लक्षणीय सुदारणा करप, प्रवासाचो वेळ उणो करप आनी येरादारी सुलभ करप हो ह्या प्रकल्पांचो हेत आसा। वेंचणूक आयोगान आज सांगलें की ताचे खातीर सगळे पक्ष समान आसात आनी राजकीय पक्षां मदीं ते भेदभाव करिनात। आज दनपारां नवी दिल्लींत माध्यमां कडेन उलयतना मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी म्हळें, वेंचणूक आयोग तांच्या संविधानीक कर्तव्या पसून केन्नाच फाटीं सरचो ना। कांय जाण दुहेरी मतदानाचो आरोप करतात, पूण पुरावो मागल्यार कांयच जाप मेळना अशें कुमार हांणी मुखार म्हळें। अशा फटीच्या आरोपांक वेंचणूक आयोग वा खंयचोच मतदार भियेना अशें तांणी सांगलें। जम्मू आनी काश्मीरांत आज सकाळीं कठुआ जिल्ल्यांत ढगफुटयेन अकस्मात आयिल्ल्या हुंवाराच्या 2 वेगवेगळ्या घडणुकांनी 7 जाणांक मरण आयलें आनी 5 जाण जखमी जाले। जिल्ल्यांत रातभर घोग्यांनी पावस पडून जंगलोट आनी राजबागच्या जोड घाटी गांवांनी ही आपत्ती आयली। जिल्लो प्रशासनाच्या म्हणण्या प्रमाण ढग फुटिल्ल्यान जोड घाटीन 5 जाणांक मरण आयलें, जाल्यार जंगलोट वाठारांत 2 जाणांक अकस्मात आयिल्ल्या हुंवारान मरण आयलें। मजगतीं केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हे कठुआंतल्या ढगफुटी विशीं नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा आनी मुखेलमंत्री ओमर अब्दुल्ला हांचे कडेन उलयले आनी केंद्रा कडल्यान सर्वतोपरी मदत करपाचें आश्वासन दिलें। राष्ट्रीय आयुर्वेद विद्यापीठ फाल्यां सावन नवी दिल्लींत 30वो राष्ट्रीय परिसंवाद घडोवन हाडटलें। हे विद्यापीठ ही आयुष मंत्रालया खाला एक स्वायत्त संस्था आसा। आयुष मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की ह्या वर्साचो विशय आसा आयुर्वेदाच्या माध्यमांतल्यान बालरोगशास्त्रांतले आजार आनी आरोग्य वेवस्थापन। ह्या 2 दिसांच्या परिसंवादान नामनेचे तज्ञ, वैद्य, संशोधक आनी विद्यार्थी एकठांय येवन पारंपारीक आयुर्वेदीक दृश्टिकोन आनी बाल आरोग्य आनी निरोगीपणाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर समकालीन पुराव्याचेर आधारीत पद्दतींचेर चर्चा करतले। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 7 दिसांत गोंय, महाराष्ट्र आनी गुजरातांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। कोकण आनी गोंय, मध्य महाराष्ट्रांतल्या घाट वाठारांत ह्या म्हयन्याच्या 19 मेरेन उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां। दक्षिण द्वीपकल्पीय भारतांतूय फुडले कांय दीस उटंगराचो पावस पडटलो आनी आज तेलंगणांत मुसळधार पावस पडटलो। फुडल्या 2 दिसांत कर्नाटकांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी खूब पावस पडपाची शक्यताय आसा। फाल्यां ओडिशा दर्यादेगेर बंगालच्या वायव्य खाडीचेर नवो उण्या दाबाचो वाठार तयार जावपाची शक्यताय आसा, ताका लागून उदेंत आनी मध्य भारतांत पावस वाडूंक शकता अशें हवामान खात्यान सांगलां। मजगतीं दिल्लीच्या कांय वाठारांनी आज दनपारां हलको पावस पडलो। मुंबय आनी ताच्या भोंवतणच्या वाठारांनी आज सेगीत 3ऱ्या दिसा घोग्यांनी पावस पडटा। हिमाचल प्रदेशांत पावसान धुमाकूळ घाल्या। मुसळधार पावस, भूस्खलन आनी ढगफुटीक लागून रस्ते आनी वीज पुरवण मोठ्या प्रमाणात विस्कळीत जाल्या। ह्या पावसाळ्यांत आतां मेरेन पावसाक लागून जावपी घडणुकांनी 261 लोकांक मरण आयलां, जाल्यार 37 जाण अजून बेपत्ता आसात। फुटबॉलांत ड्युरंड करंड सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलींत मोहन बागान सुपर जायंट्स आज कोलकातांत विवेकानंद युवा भारती क्रिडांगणांत कट्टर प्रतिस्पर्धी इस्ट बंगाला आड खेळटले। हो खेळ सांजवेळा 7 वरांचेर सुरू जातलो। इस्ट बंगालान गट अंत 9 गुणां सयत पयली सुवात मेळयली, जाल्यार मोहन बागानान गट अंत तितलेच गुण मेळयले। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40.